नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयचे खबरो. कारवार जिल्हा आस्पत्रेत आणि वैद्यकीय कॉलेजात डी ग्रुपात काम करतल्याचेर PF म्हणल्यार भविष्य निधीचो घोटाळो. निष्पात चौकशी करणं जाल्यार उग्र आंदोलनाचो कर्नाटक रक्षण वेदिकेलो इशारो. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या कारवार शहरात वैद्यकीय कॉलेज आणि सरकारी आस्पत्रेत डी ग्रुप नोकरदाराक मेळच्या पगारांतल्यान प्रत्येक म्हयन्याक भविष्य निधी म्हणल्यार प्रॉव्हिडंट फंड जी सरकाराक जमा जावूं जाय ती आर्थीक निधी या डी ग्रुप नोकरदाराली तेमगेल कंत्राटदारान सरकाराक भरली ना. हे डी ग्रुप कामगार कंत्राटी पद्दतीचेर भरती केल्ले आसात. सरकारान ठरयल्या पगारापेक्षा हे कंत्राटदार तेमकां कमी पगाराचेर गळोवन घेतात अशें कळयलां. तेजे उदाहरण म्हणल्यार कारवार तालुक्याचो भैरे गांवचो जयेश गांवकर नांवाचो निरुद्योग युवक गेल्या 8 वर्सां पयलीं कारवारच्या ह्या मेडिकल कॉलेज आणि सरकारी आस्पत्रेत डी ग्रुप पदाचेर कंत्राटी काम करतालो. थोड्या दिसां पयलीं तेका कामावेल्यान कमी केले. तो PF काडूं गेल्यार तेका कळ्ळें की तेगेल्या PF बर्ज कडेन आस्पत्रेच्या कार्यकारी मंडळान आणि कंत्राटदारान घोटाळो केला म्हूण. तेन्ना कारवारच्या कर्नाटक रक्षण वेदिकेच्या सदस्यान हितूंत लक्ष घालन PF अधिकाऱ्या कडेन चौकशी केली तेन्ना तेमी धारवाड चौकशी करा म्हूण निर्लक्षपणान सांगले. अखेर चौकशी केले नंतर कळ्ळें की ह्या जयेश गांवकारालो 8 वर्सांचो PF सुमार 2,80,500 रुपये मेळचे कडेन ह्या आस्पत्रेच्या अधिकाऱ्याल्या आणि कंत्राटदाराल्या निर्लक्षपणान फक्त ह्या व्यक्तीक 26,000 रुपये मात्र मेळची शक्यता आसा अशें कळयलें. अशान ह्या आस्पत्रेत घोळच्या 200 डी ग्रुप कामगारालो 8 वर्सांच्यान फक्त 26,000च आर्थीक निधी भरील आसा. हेजे बद्दल वरिष्ठ अधिकाऱ्या मार्फत चौकशी जावन संबंधित अधिकाऱ्याक आणि कंत्राटदाराचेर कायदेशीर कारवाय जावूं जाय म्हूण कारवारच्या कर्नाटक रक्षण वेदिकेच्या सदस्यान मान्य राज्य कार्मिक सचिव श्री मंजुनाथ R. बळ्ळारी हेमकां मनवी दिला. कंत्राटी कामगार मधुरा असोसिएट्स आणि स्कायलायन एंटरप्रायसीस ह्या 2 संस्थेमार्फत हे डी ग्रुप कामगार काम करताले. तितूंतल्यान कोणी चूक केला पळय ही चौकशी जावूं जाय. कर्नाटक रक्षण वेदिकेचे प्रवीण शेट्टी नेतृत्वात उग्र आंदोलन छेडतले. डी ग्रुप कामगार काम करताले तितूंतल्यान कोणी चूक केला ही चौकशी जावूं जाय आणि योग्य ती कारवाई करणं जाल्यार कर्नाटक रक्षण वेदिकेचे प्रवीण शेट्टील्या नेतृत्वात उग्र आंदोलन करतले अशी ताकीद दिला. उत्तर कन्नड उस्तुवारी मंत्री श्री शिवराम हेब्बार, मान्य उत्तर कन्नड जिल्हाधिकारी कारवार, मान्य भ्रष्टाचार निग्रह दळ कारवार हेमकां प्रती धाडलात. हे जी योग्य कारवाई जायन जाल्यार अशे बरेच डी ग्रुप कामगाराक हो फटको बसचो संभव आसा. तशें म्हूण प्रत्येक डी ग्रुप कामगाराक PF नंबर दिवन प्रत्येक फुडले कंत्राटदारान तोच नंबर फुडें चालू दवरूं जाय म्हूण सक्ती करूं जाय असे मनवीत उल्लेख केला. अशें कारवारचे राजेश नायक हेमी प्रसार माध्यमां मार्फत कळयला. कारवारचे मेडिकल कॉलेजा भितर कारवारचे निरुद्योगी पोरां 200 ते 250 पोरां काम करते आसात. आज तर ते 300 पोरां तर की काम करते आसात. एक 8 वर्साच्यान एक मनीस जयेश गांवकार म्हणिल्लो भैरेचो पोर कारवारचो निरुद्योगी काम करते आशिल्लो आनी तेका एक 2 म्हयन्या फाटीं ते काडले नोकरेंतल्यान काडले म्हणलें की तेका पगार बंद जाला म्हणटकीर PF तर मेळटा म्हणून विचारल्यार PF ऑफिसाक गेल्यार तेमी म्हणू लागले की PF धारवाडाच्यान तुमी हे करूं जाय म्हणून घेवन धारवाडा वचून खाण घेवं जाय म्हणून. मागीर म्हाका दोस्तान सांगलें ऑनलायनाचेर पळोवं जाता म्हणून. थंय पळयल्यार तेका 2 लाख ते 2.5 लाख तर PF येवचे आशिल्ले कडेन खाली 26,000 भरिल्ले आसा PF तेगेले. हेतू भितर अधिकारी मेडिकल कॉलेजाचे अधिकारी आनी कॉन्ट्रॅक्टर मधुरा एंटरप्रायज कितें तेगेलें नांव आसा दिलीप नायक म्हणून घेवन कुमटाचो. तेणें तेमकां चीट केला मोस केला आनी हेजेचेर FIR करून घेवन हेका तेगेल पुराय आस्ती मुट्टूगोल घालून घेवन तेगेल पुराय PF दिवका म्हणून सांगून म्हागेले एक रक्षणा वेदिके जिल्हाध्यक्ष राजेश नायक रिक्वेस्ट करते आसा. कारवार सुंकेरीत केले शुद्ध पिवच्या उदकाच्या घटकाचे उद्घाटन. कारवारच्या नगरसभेमार्फत कारवार सुंकेरीच्या मराठवाडा हिंगा शुद्ध पिवच्या उदकाच्या घटकाचे आज उद्घाटन समारंभ जालो. या घटकाचे उद्घाटन कारवार नगरसभेचे अध्यक्ष डॉक्टर नितीन पिकळे हेमी केले. या वेळार अध्यक्ष श्रीमती प्रीती जोशी, मुख्य पावणे प्रकाश नाईक, उपाध्यक्ष नगरसभा कारवार, तसेच नगरसभेचे स्थायी समिती अध्यक्ष श्रीमती संध्या बाडकर तसेच नगरसभेचे वार्ड सदस्य हजर आशिल्ले. हो घटक नगरसभेमार्फत 13वे आर्थिक बचत योजनेंतल्यान मंजूर जाला.
हो घटक तयार जावन बरेच दिवस जाल्लो, पण उद्घाटनाच्या वाटेर आशिल्लो. नंदनगदाचे समाजसेवक श्री राहुल नायक हेमी हो घटक बेगी उद्घाटन जावूं जाय म्हण कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनला मार्फत जागरूक केल्ले. तेजे प्रतिफल म्हणून हरकत ना, अखेर तेजे उद्घाटन जालें. लोकांक पिवच उदकाचो लाभ मेळ्ळो. स्थानिकांन नगरसभेचे आभार मानले अशें कळयलां. सगळे लोकांना नमस्कार करत वेदिकेर आशिल्ले म्हगेल मित्र आत्मीय पी नायक, आमगेल नगरसभा सदस्य नंदा सावंत, तलवार, माजी सदस्य मधुकर जोशी, आमगेल चेअरमन रोशनी माळसेकर, प्रीती जोशी आणि नंदा नायक, तशीच RP नायक सर आणि हांगा आशिल्ले सगळे लोकांक नमस्कार करते की आजच्या दिवसात आमगेल कावन्सील बॉडीन कारवारा खातीर कितलें आमगेल हातांतल्यान जाता तितली सेवा करता म्हणून आमी ठरयलें. ताचे खातीर आमगेल गांवचे वेगळे वेगळे भागात एक लोकांक उदक पिवच्याक शुद्ध उदक मेळ्ळ्यार आरोग्य बरें उरता. ताचे खातीर वेगळे वेगळे कडेन आमी हे RO वॉटर प्लांट घालचे विचारान हांगची लोकांक बी स्वच्छ उदक मेळूं हाजेन लोकांले एक व्हड प्रॉब्लम सॉल्व जातलो म्हण ह्या एरियात एक उदकाची घटक घाल्ले आसा. तशीच परती आमी बाकीची काम बी घेतिल्ली आसा, रस्ते करच्याक आणि गटार करच्याक, गटार क्लीन करच्याक. अशें करून ह्या फावटी आमगेल्या कारवारात उदक खंय त्रास जाता कित्याक म्हण फायनान्शियल एड भरती कमी आसा. पैसे असल्यार भरती काम करचें जाता, पण पैसे नाशिल्ल्यान सरकाराक कोकण देवस्थानाच्या प्रसाद वितरणाच्या संदर्भात 27 सप्टेंबरपर्यंत यथास्थिती. गोकर्ण उत्तर कन्नड जिल्ह्याचे पौराणिक असे प्रसिद्ध श्री महाबळेश्वर देवळाच्या गर्भगुडीतल्या आत्मलिंग पीठाचं आसनस्थ आणि नंदीग्रहाचं प्रसाद वितरण विचाराबद्दल सप्टेंबर 27 पर्यंत यथास्थिती राखून दवरची सूचना विचारवादीन दिला. कारण देवस्थानाच्या प्रसाद वितरणा संबंधावयल्यान 2 गटात चर्चा सुरू आसा म्हण देवस्थानाच्या पालक समितीचे कार्यदर्शी आशिल्ले उपविभागाधिकारी श्री राहुल पांडे हेमी दोन्ही गटाच्या सदस्यांनी प्रत्येक सभा घेवन तेजेर विचार विनिमय करून प्रसार माध्यमांकडेन तेणी आपले मत व्यक्त केले की उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या सगळ्या धार्मिक स्थळार भक्तांक सेवा कार्य करूंक जिल्हाधिकारीन परवानगी दिला जाल्यार श्री गोकर्ण महाबळेश्वर देवस्थानात कमिटीत 2 गटात विवाद जाल्ल्यान भक्तांक देवस्थानाक परवानगी ना. देवळाची सेवा समिती अध्यक्ष न्यायमूर्ती श्री BN श्रीकृष्णा हेमगेले अध्यक्षतेत सप्टेंबर 27 समितीची सभा जातली. दोन्ही गटाचो विवाद भक्तांक पुजेचो आणि सेवेची व्यवस्था विषय सभेत मांडतले आणि सभेच्या निर्णयाप्रमाणे फुडलो क्रम घेतले. तोपर्यंत भक्तांक दर्शन घेवंक कसलीच बंद ना. सप्टेंबर 19 सभेत जाल्ल्या आदेशाप्रमाणे भक्तांक देवाच्या दर्शनाक आणि स्थानिकाक वैयक्तीक पूज करूंक कसलीच अडचण येना अशें तेमी सांगले. PSI नवीन नायक हेमगेले नेतृत्वात पोलीस बंदोबस्तात ही सभा सुरळीत पार पाडली अशें कळयलां. राज्यात मुसळधार पावस पडची शक्यता. कारवार राज्यात आयच्यान 24 तारीखपर्यंत मुसळधार पावस पडची शक्यता आसा असो इशारो हवामान खात्यान दिला. काही जिल्ह्यात येलो अलर्ट जारी केला. करावली प्रदेशात, उत्तर कन्नड, दक्षिण कन्नड, उडुपी जिल्ह्यात 4 दिवसपर्यंत मोठो पावस पडची शक्यता हवामान खात्यान व्यक्त केला. रस्त्या लागून आशिल्ल्या रेणुका स्टील आणि हार्डवेअर दुकानात चोरी. शिरसी शहराच्या करीगुंडी रस्त्या लागून आशिल्ल्या रेणुका स्टील आणि हार्डवेअर दुकानात लोखंडाचे शीट मोड 10,000 रुपये रोख रक्कम आणि 15,000 रुपयाचे हार्डवेअर सामानाची चोरी झाली. त्या चोराक धरूक शिरसी पोलिसांक यश मेळ्ळें. पैजान गिड्डा पैजान रामबैल शिरसी मोहम्मद जाहीद गोडजिल हो बंदीत आरोपी. आरोपीक पैसे आणि मुद्देमालासकट अटक केली. शिरसी उपविभागाचे DYSP रवी D नायक, CPI रामचंद्र नायक हेमगेले मार्गदर्शना सकल शहर ठाण्याचे PSI राजकुमार उक्कली, न्यू मार्केट ठाण्याचे PSI शिवकुमार पुजार आणि इतर अधिकारी वर्गाने ही कारवाई केली. शिरसी सरसन गद्दे हिंगा घराच्या पाकाशात लिपिलो 8 फुटाचो काळींग सर्पधन सुरक्षित जंगलात सोडलो. शिरसी उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या शिरसी तालुक्यात सरसन गद्दे हिंगा एक नळ्या घराच्या पाकाशात 8 फुटाचो काळींग सर्प आशिल्लो नजरे पडलो. ही खबर सर्पमित्र प्रशांत हुलेलकर हेमकां कळयली. तेमी जाग्यार येवन
हरसाहस करून त्या काळिंग सर्पाक धरूक यशस्वी झाले. या वेळार अरण्य अधिकारी हजर आशिल्ले. नंतर तो सर्प शिवगंगा फॉल्सा लागीं आशिल्ल्या निर्जन प्रदेशात सर्पमित्रान अरण्य रक्षका मार्फत सुरक्षीत होऊन सोडलो. या वेळार हुलेकल विभागाचे सर्कल RFO श्री राघवेंद्र हेगडे, अरण्य रक्षक राजेश नाईक, देवल साब यारगट्टी, वाहन चालक नागराज हजर आशिल्ले. बड़ा बड़ा सत आज उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 17 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. कारवार 3, अंकोला 1, कुमटा 3, होन्नावर 1, येल्लापूर 8 आणि जोईडा 1 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. तशेंच 17 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. आतापर्यंत उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 55,349 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. तशेंच 54,332 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. अजूनही 247 कोरोना रुग्ण उपचार घेती आसात. तातूंत भितर 34 कोरोना रुग्ण हॉस्पिटलात आणि 213 कोरोना रुग्ण होम आयसोलेशना उपचार घेती आसात. आतापर्यंत उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 770 कोरोना रुग्णाले मरण जाल्ले आसा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट्स करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.